मिसाचे सुरवातेक गायन घेऊया A5 आत्म्या स्वतान बापा. भुरग्या भोवती सौम्या गाया करून येता, विश्वास करून येता, बापा मुखार येता. आत्म्या स्वतान बापा वचूंक येता तुका. आत्म्या स्वतान बापा वचूंक येता तुका. सगल्याक तुमकां देव बरो दिसत्यो. आनी तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, कोणूय तो मनीस जावं जेन्ना आपल्या जिवितान बरें करता, खंयच्याय तो बाबार्थाचो जावं, तो खऱ्या देवाक पोसता. पूण जायते फावट आमकां खबर आसना आमी खऱ्या देवाक पोसतात म्हूण. आमी आमच्या जिवितान हें ओळखून घेवंक जेन्ना आमच्या जिवितान आमी देवाच्या आज्ञा प्रमाणे चलता, तेन्ना खऱ्या देवाची भोजवण आमी करता. हेच ओळखून घेवंक ह्या आयच्या दिसा ह्या मिसा भेटेन आमकां कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. हे मीस दिनवासणेच्या मनान भेटयता. आपल्या काजाराच्या दिसा पासत देवाक आर्गां दिवं लुसियो आनी आंतोनेता गोमेस. तेच परी ह्या आयच्या मिसान आमी मागता. आपलो वाडदीस मनयतल्या स्टीव एन डेकोस्टा, मास्टर वेनातियुस गोमेश, तेच परी मिस दानियेला बार्रेटो. ह्या आयच्या मिसान आमी उबारता रोशल हाचे इतेसांव ताची आवय आपल्या पुता पासत मागूंक लायता. हे वेळार आमी मागुया ह्या कोरोना व्हायरस पिडेत व्हडव्हडल्या पिडेस्ता पासत आमच्याय गोंयचेर हीच देवाची दयाळ नदर मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जिवंतपणाचो गूट आमी दोबाज्यान समोरमता. तो मोहिमेन परतून येवचे वेळी सगळ्या भक्तां बरोबर संतोश भरीत काळजांनी ताका घेवंक दयाळपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप.
पावलूच्या सांगाता वेताले ताणें ताका येतान पोरयान व्हेलो आनी सिलासाक आनी तिमोथाक जाता तितले बेगीन पावलूशी येवंक आज्ञा घेवन ते परते गेले. पावलू आरियोपागामध्ये उबो रावलो आनी असो उलयलो, येतनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धार्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना वळखो नासलेल्या देवाक अशें बरोवन आसलेली एक विधी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखो नासतना बसतात त्याच देवाक हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रोसला तो देव, स्वर्गाचो आनी पृथ्वीचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कसलेच गरजेक सांपडलेल्या भाशेन मनशाचे सेवे चाकरेची ताका गरज ना. कित्याक सगळ्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी पृथ्वी भरूंक एकाच मनशाक गावन सगळे मनशाकूळ ताणें उत्पन्न केलें. हे भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तपचे तें ताणें थारायलां आनी अमक्या अमक्या गांवांक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सांसपून सांसपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडून देवाक अशें केलां. तरी तो आमचे तावन पयस ना, कित्याक ताचे सोबें आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. जशें तुमचे मदले कांय कवियांनी सांगून दवरलां, आमी खरेपणी ताची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं म्हणटोच देव मनशाचे खोलेन आनी एकमतीन केल्ले भांगाराचे, रुपयाचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेणारपणाच्या काळाचेर देवान नदर घालूंक ना, पूण आतां सगळेच कडेन आसलेल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची प्रमाणीकपणान न्हीद करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला. आनी हे मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत करूंक ताची खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेल्ल्याच्या पुनर्जिवंतपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें, हे विशीं आमी दुसरे फावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलो तांचे मदलो कोडसरलो. तरी थोड्यांनी ताका एकटो वो भावार्थाक वेंग मारली. हाचे मदें आर्योपागीत दियोनीस दामारीस नांवाची एक बायल आनी हेरां आसलीं. ते उपरांत येतानांतलो भायर सरून पावलो कोरिंताक गेलो. देवाचें उतोरें. देवाचे ओळखकार. साबाब, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. स्वर्गार धांवन सर्वेस्पराची स्तुती करात. उंच मोळबार ताची वाखाणणी करात. ताका वाखाणात सगळे तुमी ताच्या दुतांनो, सगळे तुमी ताच्या दोळबारांनो ताची वाखाणणी करात. साबाब,
स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. रितमे वेल्या राजा आनी सगल्यो पोरसां, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मनसुबेदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी, चेडे आनी चेडवां, तशेंच सोपोरली भुरगीं आनी दुदाची बाळकां. जबाब: स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. तीं सगळीं सर्वेस्पराचें नांव वाखाणू, कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव थोर व्हरते. स्वर्ग आनी संवसारा परस व्हड ताची महिमा. जबाब: स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. आपले पोरजेचें बळ आनी पदवी तो वाडयता. ताची स्तुती करतात सगळे ताचे भक्त. इस्रायलाची भुरगीं ताणें वेंगेत घेतलोली पोरसां. जबाब: स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, हांव बापा कडेन मागतलों आनी तो तुमकां आनीक एक शाराती दितलो, आनी हो तुमचे सवें सदांकाल आसतलो. स्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. जुवावा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे, आजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायना. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोब शिकयतलो, कित्याक तो आपले पोदरचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें सांगतलो, आनी घडचें आसा तें सगळें कळयतलो. तो म्हाका मोहिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें. हे पासत हांवें अशें म्हणलां, तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत बागयोंत पावलो एथेन ह्या गांवांत आरियोपागा म्हणगे जी सभा आसली तांचे मदें उलयलो. आनीक ह्या वेळार बागयोंत पावलो ह्या गांवांत पळयता थंयसर हो सगळो लोक एका बावार्थान जियेता. तांचें जिवीत बरें आसा, आनी हेच खातीर बागयोंत पावलो पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन तांचे मदें अशें उलयलो. पळयात, तुमी अडकोन आसलेल्या देवाक, खऱ्या देवाक तुमी बुजतात, कित्याक तुमचें जिवीत सारकें बरें आसा, आनी होच खरो देव तुमचें जिवीत मांडून हाडटा, चलयता. आनीक मनशाचो गैरसमज बागयोंत पावलो पयस करता. जायते फावट आमकां दिसता खरो देव फकत देव मंदिरांत मेळटलो, जावं मुर्तीन मेळटलो, वर हेर जाग्यांचेर उमक्याच जाग्याचेर मेळटा. पूण जायतीं आमची भावां भयणां आसात जीं देवाक, खऱ्या देवाक वळखनात, तरी पूण तांच्या जिवितान बरेपण दिसती पडटा. आनीक बागयोंत पावलो सांगूंक सोदता, हीं मनशां खऱ्या देवाक बुजतात, कित्याक तांचें जिवीत, तांचे बुजवणी ही खऱ्या देवाची म्हूण दाखोवन करता. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमी सगळीं खऱ्या देवाक वळखता आनी आमी म्हणटा आमी खऱ्या देवाक बुजता.
खऱ्यांनी शाबासकी आमकां. पूण जायते फावट ह्या खऱ्या देवाक बसपी आमी म्हणटा आनीक आमचें जिवीत सारकें आसना. हे देवाक जाय ते प्रमाणे आमी चलोना. ही खऱ्या देवाची भजवणूकाय ना. मंदिरांत येवन मागणें केलें, मंदिरांत येवन आमी देवाक बसलो पूण जायना. पूण आमच्या जिवितांतल्यान आमच्या करण्याची देख आसूंक जाय. आनी ह्यो करण्यो कसल्यो काय? ह्यो करण्यो खऱ्या देवाक मानतल्यो करण्यो आमच्या जिवितांतल्यान वावूंक जाय. हीच खऱ्या देवाची बसवण. आनी असलीच बसवण एथन ह्या गांवांतलो लोक ह्या खऱ्या देवाक वळखनासतना ही बसवण करतालो. आमी ह्या देवाक वळखता आनी कशे भाशेन खऱ्यांनी ताका भजप हें आमकां खबर आसा. आमच्या जिविताच्या बऱ्या देखींतल्यान, बऱ्या जिवितांतल्यान. हेच करूंक आमकां ह्या आयच्या मिसा भेटेर जडेतल्यान कुरपा मागुया अशें जावं. दनातरीच्या वेळार गायन घेवया. C35 तुज देण्यान फावो जालो. तुज देण्यान फावो जालो, तुवें आमकां दिलो मनशाच्या वावरांत गेलो. भेटयता तुका उडो, वाखाणी तुका बापा, ती आमकां जिवा उडो. वाखाणी तुका बापा, ती आमकां जिवा उडो. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलेंय जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची उमोडीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच उगोणीत दिव सैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशेंच आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कुरपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सरवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान फोपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या सतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. म्हूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. म्हूण सर्गी तुका जय जय.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सुमया जेजू, आमी हो उडो खाता आनी एक काशींतले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सचियता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती
सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेही सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा, ह्या म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तुका दिन वाजता. असलीच भेट तुका आमची पोरसां करूंक सोदता. हे पोरजेक आत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी तांकां मोगू दी जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. कोनवाडे बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें. आमच्या आदल्या पातकी चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचेही सभे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. लिपून रावलेल्या खरे देवा, आमच्या जेजू क्रिस्ता, ह्याच उंड्यान तूं लिपलोलो आसाय.
आमचो सोबी जावनूय तुवें एक खालतेपण आमचे पासत घेतलाय. आमचो राज जावनूय, ह्या संवसाराचो धनी जावनूय ह्या साद्या उंड्यान तुवें रीक घेतल्याय. हें आमी वळखत हांव आमचें किरकोळपण, खालतीपण आनीक आमची मान बागोवन तुका नमस्कार करता हांव जेजू. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, होच आमचो नमस्कार मानून घे. आमचे काळीज तूं वळखताय, आमच्यो खोती हुस्के तुकाच थावे. ह्योच आमच्यो खोती हुस्के तुजे मुखार सोरपोटून तुज्या पांयां सोरशी दवरता हांव जेजू. ह्याच तुज्या आत्म्यान आमकां पवित्र कर जेजू. हेच तुजे कुडीन आमचें तारण कर जेजू. क्रिस्ताच्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडीन म्हजे
येस तुजे कुडीन जेजू आमचें थारोण कोर. ह्याच तुज्या रोगतान आमकां दादोस कर, तुजी पेकोवणी दी. तुज्या कोश्टा वरवीं आमकां घट कर जेजू. तुज्या गायांनी आमकां सुरक्षा दी जेजू. हे वायट दुस्मानांतलो आमकां जेजू निवार. ह्या मोरनादीक पिडे वेळार आमचे चुचुरे कर जेजू. हे वेळार जेजू हे आख्खो संवसार तुज्या हातान घालता. आख्खे संवसारांतले देश जेजू तुका उबारता. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय जेजू. आमच्या गोंयांत ही पिडा सुरू जाता जेजू. तुजें उमळीक रगत आमचेर घाल. आमचो पडदेचो वाठार जेजू सुरक्षीत सांबाळ. आमच्या तारवटी भाव भयणांक तुज्या हातान घालता. हे वेळार वेगवेगळे पिडेंत आसलोल्या भाव भयणां पासत जेजू तुका विनंती करता. फॅनी फेर्नांडीस, सिस्टर जुलिया मावरी, एलिस टावारिस, रोशन हे तुज्या पुताचेर दिश्ट घाल. वेळार जेजू तुका उबारता. रोजवेल्ट नोरोना हाचें इतिहासां जेजू तूं संवसाराचो उजवाड. ह्या संवसाराचेर तुजो उजवाड फाकूय. एकूच उतर जेजू तुजें पुरो. ही पिडा नपयत जावं. हे वेळार जेजू तुका उबारता. सगळे आमचे वावराडी लोक जे वेगवेगळ्या राज्यांतले आमच्या गोंयांत आसात, हेर राज्यांनी आसात, आपल्या गांवघरा वचूंक रावतात, तांकांय जेजू सुरक्षीत घरा पावय. नदर मारल्यार फुटपाथाचेर, झाडां मुळांनी, रस्त्याचेर हजारांनी भाव भयणां दिश्टी पडटात. तांची दया करून तांकां सुरक्षीत घरा व्हर जेजू. हे वेळार सगळ्या पिडेस्तांक तुज्या हातान घालता. आनी हे पिडे विरुद्ध जेजू आमचे सगळ्यांचे मागणे तुका उबारता. सोर पोतवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल कोश्टवतल्या पासत तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती कोनबाडायन आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज. तांच्या कुटुंबाक फावो ती मोनाची शांती दी जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक येस मेळूंक दी जेजू.
पिडेक लागून जायती बेकारी वाडल्या, भूक चडल्या. ह्याय मनशा सगळे आमी दयाळ जावंक आमची मनां उजवाडाय जेजू. आनी जी दयाळ काळजां असल्या मनशा सगळे दया दाखयतात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. जी परजा आपल्या गांवघरा वचूंक सोदता, आमची गोंयकार भावां भयणां जावं थारबोटी जावं हेर देसांनी आसा ती येवंक सोदता, तांची वाट तुज्या रोगतान धुवून काड जेजू. आमी ह्या पिडेस्ताक भायर आयना जावं आमचे मनां उजवाडाय. आमच्या कुटुंबांनी आमी रावून मागणी उबारूंक हे पिडे विरोध आमच्यान झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. आमच्याय सरकारी वडिलांक, अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा पासत उपकारता तसले नेम कायदे काडूंक तांकां तुजो उजवाड दी.